होऊ शकतो ना ही बातमी सगळ्या पत्रकारांवर कारण नियम कंप्लीट करणार तरी इम्पॉर्टंट ती कारण बाबूंचा प्रश्न काल मागील म्हणजे भाषण झाल्यानंतर मांडलं तो अर्धवट स्थितीत असतो जसे आज भारतीय जनता पक्ष काँग्रेसीचे आणि मगो पक्षाचे आमदार वाटा तसेच आमदार पहिली बसून 1980 नंतर काँग्रेस पार्टी मगो पक्षाचे वरून सरकार करता आणि हो इतिहास जरी असलो ही सत्य परिस्थिती आशिल्ली 1999 गजाल बाबून फक्त अर्धवट सांगली आणि हांव सरकार उडोवपा खातीर प्रयत्न करतालो बाबूचे इतले सुद्दां लक्षात येना की जेन्ना 22 आमदार त्यावेळी काँग्रेसीचे निवडून आयले आम्ही 4 आमदार निवडून आयले हांव स्वता निवडून आयलो म्हजे बरोबर पांडुरंग राऊत आयलो आमचो दिग्गज नेता त्या वेळार रंग रमाकांत सलप आयलो आणि त्यानंतर व्हेरी इम्पॉर्टंट इज प्रकाश वेळी जो आज एसटीचो कमिशनर असा तो निवडून आयलो निवडून आयल्या नंतर साधारण 1 महिनो जाल्लो 1 महिने भितर बाबलुजीन फालेरान म्हजे एक मित्र जो माम कार्दोज आसा ताका सांगले की सुदीन ढवळीकराक डिस्क्वॉलिफाय करपा खातीर पिटिशन घाल कारण कितें कारण हे कॅबिनेटांत घडिल्ली गजाल कारण कितें की सुदीन ढवळीकार मोठो बिल्डर आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो आनी जे सरकारी लायसन आशिल्ले ते ताणें इलेक्शना पयलीं कॅन्सल केले जे टर्म्स नॉर्म्स एक्टाक सांगल्या त्या प्रमाणे तो वागिल्लो फक्त जे देणे उपाय आशिल्ले आमच्या कंपनीचे आनी ती प्रोप्रायटरशीप आशिल्ले कारणान म्हाका म्हजे बायलेक किंवा इतर बाकीच्या त्यांचेर ते घालपाक मेळ्ळें जाते त्या खातीर हांवें सगळें एफिडेविट केलें आनी सगळें देणें सादारण 3-3.5 कोटी त्या वेळार म्हाका येवपाचें आशिल्लें गव्हर्मेंटाचे मेजर प्रोजेक्ट सुदीन ढवळीकरान गोंयांत केल्ले आसा तुमकां एकूच एग्जाम्पल दिता हायकोर्ट आनी दुसरें एग्जाम्पल दिता नेहरू स्टेडियम जो आमी 6 महिन्यांत बांदलो आनी हे सगळे पयशे येवपाचे आशिल्ले कारणान हे सगळे काही लोकांक त्या वेळा वयले जे काँग्रेस लिडर आशिल्ले तांकां खबर आशिल्ले आनी ते डे 1 म्हज्या फाटल्यान लागले तांकां खबर नाशिल्ली म्हजी कॅपेसिटी कितली काय म्हणून आनी त्या खातीर माम कार्दोज जो म्हजो मित्र आशिल्लो ताका विचारल्या नंतर तुमकां कळटलें की ताका घेवन म्हजेर डिस्कॉलिफिकेशन घालपाक लागलें पूण ताणें सांगलें सुदीन ढवळीकर हो आपलो कलीग आसा ताणें अशें कित्याय कितें करूं ना त्या खातीर आपूण डिस्कॉलिफिकेशन घालना डे 1 ताणी मगो पक्ष फोडपाचो प्रयत्न केलो आनी मगो पक्ष जेन्ना फोडपाचो प्रयत्न केलो काँग्रेसीन तेन्ना हांव स्वता बाबू कडेन गेलो आनी बाबूक सांगलें तूं भायर सर तुका योग्य हे मिनिस्ट्री बी दिवपाची जबाबदारी आमच्या ग्रुपांतल्यान तुका दिता आनी ताचे पयलीं हांव मनोहर पर्रीकाराक मेळ्ळो दिगंबर कामत जो भारतीय जनता पक्षांत आशिल्लो ताका मेळ्ळो आनी हें सगळें ठरयलें आनी हातूंत म्हजो रोल कांय नाशिल्लो जेन्ना ते मगो पक्ष फोडून म्हाका डिस्कॉलिफाय करपाक सोदपाक लागले तेन्नाच आमी ही एक्शन घेतली आनी त्या नंतर जेन्ना हे सगळें जाले नंतर लुजीन फालेरान 2 आमदार आमचे फोडले 1 फोडलो रमाकांत घालप आनी त्या नंतर प्रकाश वेळी 6 महिन्यांतल्यो गोश्टी ह्यो सरकार स्थापन जाले नंतर आनी हे सगळें जाले नंतर तांकां घेवन दिल्ली गेलो जेन्ना ताका कळ्ळें की हांव आनी पांडुरंग राऊत येना तेन्ना तो मातसो हिरमुसलो जालो बाबलुजीन फाले आनी त्याने ह्या दोगांकूय घेवन मंत्री केले हे मंत्री जाले बरोबर काँग्रेसीन बोवाळ जालो आनी काँग्रेसचे 7 मनीस इन्क्लुडींग आज जो मॉविंग सुभाष शिरोडकर आसा तो धरून आलेक्स सिकेर त्यानंतर हो आनी बाब विश्वजीत राणे तो आमदार जरी नाशिल्लो तरी त्या वेळार विश्वजीत राणे भायर सरून तांकां सगळ्यांक कुशीन काडून आज त्या वेळार हे सगळी काँग्रेस जी फोडली ती त्या वेळार फोडली सॉरी MG जी फोडली ती त्या वेळार काँग्रेसीन फोडली आनी हेच काँग्रेस पयलीं पसून करताले आनी हे बाबू आनी त्या खातीरूच हांव बाबू कडेन गेल्लो
हें करपाक कारण तें म्हाका डिसक्वॉलिफाय करपाक लागलें. एक आमदार नवो निवडून आयला, एक होतकरूय हांव तेन्ना युवा आमदार, आनी जेन्ना हांव थंय निवडून आयला म्हाका पयलीं शिकोवपाच्या पेक्षा हें बाकीचें कितें करपाचें हें आमचें कार्टीन चालू जालें, कारणान हें करचें पडटलें.